श्री रोहन खंवटे टुरिझम मिनिस्टर, रोहित मोन्सेरात चेअरपर्सन अमोल, तसेच ठाकूर मडकेकर आणि हेर सगळ्यांनी आमच्या आसा की या प्रदर्शनाचे आपण उद्घाटन करचे आणि मागीर मुख्यमंत्री या प्रदर्शनाची पाहणी करतात. विनंती आसा सगळ्यांक सर मातशें सर बॅकग्राउंड हो गया सर शॉप आहे स्वागत करचे. रोहन खंवटे सर तशेंच हांचे फुलांनी स्वागत करचे. उत्तर गोंय अध्यक्ष ठाकूर मडकेकर आमच्या मध्ये आसात, तांचे स्वागत करचे. डायरेक्टर सर मातशें तुमी लागीं सर मातशें लागीं आयोजन केल्लें आसा. 2021 वर्सा आमच्या भारताचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि फुडाकार घेऊन हो दीस जाहीर केल्लो. पार्टिशन हॉरर्स दोनशे 270 या 2 दिसांत 270 आमचे हुतात्मे जाले. 1600 दुखाग्रस्त जातले. त्या 2 दिसांचे सुंदरशे प्रदर्शन हांगासर आयोजीत केल्लें आसा. आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री आणि पर्यटन मंत्री आणि हे सगळे मानेस्कर त्या प्रदर्शनाची पाहणी करतात. हे प्रदर्शन पेडण्यां, फोंड्यां, मडगांव, काणकोणां अशें आयोजीत केल्लें आसा आनी त्या अनुशंगान बरोच प्रतिसाद आमकां मेळटा. गोंय सरकारचे माहिती आनी प्रसिद्धी खातें हांच्या तर्फे हे आयोजन केल्लें आसा प्रदर्शनाची पाहणी केल्या उपरांत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत पत्रकारांक मार्गदर्शन पत्रकारांक हाचे विशीं ब्रीफ करतले. सगळ्यांक विनंती आसा बोवाळ करचो न्ही. प्रदर्शनाची पाहणी जातकीर सगळे जे मिडिया भाव आसा तांकां पार्टिशन हॉरर्स डे रिमेंबरन्स डे हो दर वर्सा 14 ऑगस्ट ह्या दिसा वता. विनंती आसा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे मिडिया कर्मी काय बरं बुकी हांगा जाणा आजच्या या पार्टिशन डेच्या निमित्तान जे एक्झिबिशन भरयल्या ताका लागून हांगा उद्घाटन करपाक आमच्या मदीं गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे, पणजेचे मेयर श्री मंजुनाथ हांगा उपस्थित आसा आनी उद्घाटन जाल्लें आसा. हांव सगळ्या मानेस्तांचे हाचेर स्वागत करता. हांव मागता मुख्यमंत्र्या लागीं त्यांनी ह्या वेळाचेर 2 उतरां सांगची. भारत सरकारान आयोजीत केल्ल्या ह्या पार्टिशन हॉरर डे विभाजन विभीषिका दिवस हो ऑब्जर्व करता. लोकांक म्हायती मेळची की 14 ऑगस्ट 1947 ह्या देशाची फाळणी जाल्या उपरांत इंडिया आनी पाकिस्तान हाच्या उपरांत कशी परिस्थिती त्या वेळार पाकिस्तानात रावपी लोकांचेर आयिल्ली ते कळपा खातीर तो मुद्दामून म्हणटा. कारण ज्या वेळार ह्या देशाची विभजन जालें इंडिया आनी पाकिस्तान म्हणून त्या वेळार पाकिस्तानात आसलेले हिंदू हे मोठ्या प्रमाणात भारतात तांकां धांवडून घालचे म्हणून थंयसर आशिल्ल्या बाकीच्या पाकिस्तानांतल्या देशांतल्या लोकांनी ज्या पद्दतीचो अहंकार चलयलो आनी थंयसर आशिल्ले सगळे हिंदू लोक की जी आपल्याक ट्रेन मेळटा, चलत गाडी मेळटा त्या पद्दतीन ते येवपाक लागले. तांचेर कशा पद्दतीन हाल अपेक्षा म्हणजे कशा पद्दतीन खुनी हल्ले आनी कशा पद्दतीन ते त्या त्रासांतल्यान गेल्या हे दाखोवपी हें एक्झिबिशन आसा. हें एक्झिबिशन इतक्याच खातीर मी मुद्दामून म्हणजे हें ऑब्जर्व करता विभाजन विभीषिका दिवस ऑब्जर्व करता आसतना लोकांक त्या दिसाची याद उरची. कारण ह्या देशाचें स्वातंत्र्य हें आमकां फुकट मेळूंक ना. ह्या देशाच्या स्वातंत्र्य विरांनी ताच्या खातीर आपले प्राण अर्पण केल्याच. पण त्याच बरोबर कितल्योश्योच अश्यो फॅमिलीज आसा की तांच्यांनी पुराय म्हणजे तांची फॅमिली बी जी आसा पयली ह्या विभजनान तांची फॅमिली नश्ट जाली. तातूंतले कितलेशेच जाण आपले घरदार बाकीचे सगळे सोडून
ते भारत देशात परत आयले आनी ते आमी जेका म्हणटा की हांगासर भारतात ते भारतात रावले पण बरेच जाण भारतात रावल्या उपरांत तांकां ह्या देशाची सिटीजनशीप ही गेली 60 वर्सां 70 वर्सां तांकां सिटीजनशीप मेळूंक नाशिल्ली. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जेन्ना सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हाडलो आनी थंयसरले जे पाकिस्तान अफगाणिस्तान आनी बांगलादेश हांगासरले जे हिंदू आसतले कॅथलीक आसतले सीख आसतले इसाई आसतले हे जे सगळे लोक जे ह्या अफगाणिस्तान पाकिस्तान आनी बांगलादेशांतल्यान भारत देशांत येयल्ले भारत देशाचे रहिवासी जाल्ले पण ताका इंडियन सिटीजनशीप मेळूंक नासली त्या खातीर सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हाडून तांकां नागरिकत्व दिवपाचें काम हे जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते मोदी सरकारान केलें. म्हणून भारताक स्वतंत्र मेळयलें पण तेंचें पार्टिशन जावन सुद्दां ह्या पाकिस्तानांतल्यान भारतांत आयिल्ल्या लोकांक म्हणजे 70 वर्सां तांकां पारतंत्र्यान रावचें पडलें तांकां इंडियन सिटीजनशीप नासतना रावचें पडलें आनी तें काम माननीय मोदी सरकार हांच्यांनी केल्लें आसा. आयचो पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डे हांगासर एक्झिबिशन हे आयच्या नव्या पिळगेक नव्या म्हणजे भुरग्यांक कळचें म्हणून हे पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डेचें एक्झिबिशन आसा. कारण तेद्या वेळार पाकिस्तान सोडून येता आसतना म्हणजे तुमी जर एक पिक्चर पळयत जाल्यार आयजूय बी आंगार कांटो येता. गेल्या 75 वर्सांच्या पयलीं ज्या पद्दतीचो अत्याचार त्या लोकांचेर जाल्या ज्या पद्दतींतल्या त्रासांतल्यान ते ह्या भारत देशांत तेंच्यांनी प्रवेश केलो तेंच्या पूर्ण कदाचित थोड्या जाणांची तर पूर्ण फॅमिली ही त्याच हांच्या म्हणजे थंयसर येतना तेंच्यांनी मारून उडयली आनी वेगवेगळे त्रास तांच्यांनी सहन केल्ले आसा. आनी स्पेसिफिकली थंयसरल्या पाकिस्तानी नागरिकांनी म्हणपाक काय हरकत ना कारण तांकां ती पूर्ण देश हो तांकां मुस्लीम कंट्री जाल्लो जाय आशिल्लो आनी मुस्लीम कंट्री जाल्लो जाय आशिल्लो म्हणून हिंदूंचेर सिखांचेर क्रिश्चनांचेर तांच्यांनी अत्याचार करपाक सुरवात केल्लो आनी ते याद उरचे म्हणून विभाजन विभीषिका दिवस किंवा पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डे चे एक्झिबिशन हांगासर आज लायलां. हांव गोंय सरकारच्या वतीन हे एक्झिबिशन आयच्या लोकांनी किंवा आयच्या तरणाट्यांनी मुद्दामून पळोवचें आनी हो दीस विसरचो न्ही हो दीस कायमचो आमच्या स्मृतींत उरप हें तितकेच गरजेचें आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की 15 ऑगस्ट आमचो देश स्वतंत्र जालो 15 ऑगस्ट आमी सगळे जाण व्हडा उमेदीत मनयता तिरंगो आमचो लहरयता पण हे करता आसतना सुद्दां ह्या फॅमिलीचे सॅक्रिफायस हे सदोदीत जशें आमी स्वातंत्र्य सैनिकांचे सॅक्रिफायस आमी सातत्यान याद दवरता तशें हेय सॅक्रिफायस जे आसा ह्या फॅमिलीचे सॅक्रिफायस हे आमी याद दवरप हे सातत्यान गरज आसा आनी तांकां जर खरो न्याय केन्ना मेळ्ळो जाल्यार सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हाडल्या उपरांतूच तांकां खरो न्याय जो आसा हो मेळ्ळो. पूण परत एकदा म्हणजे भारत सरकार आनी गोंय सरकार ह्या दोळे गव्हर्मेंटाच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या ह्या पार्टिशन हॉरर्स रिमेंबरन्स डे आज हे एक्झिबिशन सगळ्यांनी मुद्दामून पळोवचें इतकें तुमच्या लागीं मागता. देव बरें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.